मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मथयां दवरतां. पुरातन ग्रीस देशांत सोलोन नांवाचो एक तत्वशास्त्री फिलॉसॉफर आसलो. तो एक बरो विचारवंत, खूब विचार करपी, चिंतपी आनी लोकांक चिंतूंक लावपी. एक दीस तो आपल्या हातान एक अर्दें कुसलेलें ऍपल घेवन येता आनी शारांत वता. थंय मदें चौकाचेर उबो रावता आनी लोकांक म्हणटा, हें म्हज्या हातांत आसलेलें कुसलेलें ऍपल तें आतां नवें कशें करप, तो लोकांक विचारता. आनी लोक सगळे चिंतूंक लागतात आनी आपणा भितरच म्हणटात, हो एक कुसलेलें ऍपल घेवन आयला आनी म्हणटा हें आतां कशें नवें करचें. तें कुसलेलें ऍपल कितें करूं येता, तें काडून भायर मारपाचें. ताजें कितें करूं येता, कसलो प्रस्न विचारता आमकां हो, अशें आपल्या मती भितर लोक म्हणूंक लागलो. कोणेंच ताका जाप दिली ना. आतां कोणेंच जाप दिली ना म्हणटच मागीर सोलोन म्हणटा, तुमी म्हाका जाप दिली ना, घडये तुमचे कडेन जाप ना आसतली. बरें, तो कितें करता, तें ऍपल कापता, ताजे 4 कुडके करता आनी त्या ऍपला भितर असलो बियो काडटा, हातान धरून म्हणटा, ह्यो बियो जेन्ना हांव एका बरे मातयेंत शिंपतलो, ताका उदक घालतलो, सारें घालतलो, त्यो किर्लातल्यो आनी तांतल्यान झाडां जातलीं आनी मागीर रूख जातले आनी त्या रुखांक बरीं आपोलां जातलीं. हें आयकून लोक म्हणूंक लागलो, हो सांगता तें खरें आं, आमचे तकलेन हें कशें आयलें ना. सोलोन विचार करपी मनीस, विचारवंत तो. लोकांचे नदरेन वा आमचे नदरेन कितें, कुसलें ऍपल कितें उपकारता, भायर मार, उडय, कचऱ्यान घाल, आमी जर तशेंच म्हणपी न्हय. पूण सोलोनान त्या कुसलेल्या ऍपलान फकत कुसलेलेंपण पळयलें ना, ताणें तातूंत जिवंतपण पळयलें आनी तें जिवंतपण आसलें त्या बियांनी. केन्ना केन्ना आमी उलयतना म्हणटा, सगळें आतां पाड जावंक लागलां, कांय फायदो ना ह्या गांवांत रावन, अशें आमी उलयता. तातूंत थोडें सत आसा, ना म्हणूंक जायना. पूण आमचीं भुरगीं आसात न्हय नेणटीं, तीं आजून पाड जावना न्हय. घडी व्हड मनशां पाड जालां आसतलीं, पूण भुरगीं आसात न्हय, त्या भुरग्यांचो फुडार आमी पळोवंक नाका. त्या भुरग्यांक आमी नवीं आपोलां करपाचें नाका. आतां जाणटेलीं सगळीं कुसलेलीं आपोलां जालां आसतलीं, पूण भुरग्यांचें कितें, म्हणजे आमची नदर आमी त्या भुरग्यांचेर ठरोवपाक जाय. तांचेर आमी बरे संस्कार, बरो प्रभाव घालूंक जाय, तांकां बरी देख दिवंक जाय, तांची उमेद वाडोवपाक जाय, तांची देणी कसलीं आसा ती सगळीं भायर हाडपाक तांकां आमी सहकार दिवंक जाय, हातभार लावंक जाय. आनी अशें जेन्ना आमी करता तेन्ना हीं भुरगीं वाडटलीं, हीं नवीं मनशां जातलीं. मागीर हळू हळू करून ती आमचे भशेन पाड जातली, ती गजाल वेगळी. पूण जेन्ना तीं नेणटीं आसात, ल्हान आसात, तांचे विशीं आमी चुकीचे विचार आपणावचे न्हय. ह्या भुरग्यांक बरें करून कितें फायदो आसा, ती आमच्या भशेन कुसलेलीं आपोलां जातालीं, अशें चिंतप ना. आमचें चिंतप बदलून एक सकारात्मक नदरेंतल्यान आमी चिंतून ह्या भुरग्यां खातीर आमी वावर करूंक आसा. फकत भुरग्यां खातीरच म्हणून न्हय, तरणाट्यां खातीर आमी करूं येता, व्हडा खातीरय करूंक जाता. आतां कोणूच मनीस आमकां संवसारांत असो मेळचो ना तो सगळ्या गुणांनी बरो, ताचें थंय कितेंच उणेंपण ना, असो आमकां एक मनीस मेळटलो वय ना. कित्याक आमी सगळीं अपूर्णच, देव संपूर्ण, कित्याक देव तो. आनी संवसारांत आमकां असो एक मनीस मेळत वय, त्या मनशा थंय
कितेंच बरेंपण ना, एकूच एक बरो गूण ना, सगळे वायट गूण अशें आसतलें वय? ना. आमी बऱ्या गुणांची आनी वायट गुणांची मिसळ आसली मनशां. थोड्यां कडेन चड बरे गूण आसतात आनी थोड्यां कडेन चड वायट गूण आसतात, पूण सगळ्यां थंय थोडें ना तरी कितें तरी बरें आसा. तर दुसऱ्यांक कडेन पळयतना आमची नदर तांचे बरे गूण कितें काय ते सोदून काडून थंय तांकां आमी उमेद दिली, उमेद वाडयली, हाका लागून तांचे थंय आसले ते दुर्गूण, वायट गूण इले इले उणे जावंक शकतात न्ही. एका मनशाक आमी बेबदो म्हणून सगळो वेळ आमी ताका तूं बेबदो तूं बेबदो तूं बेबदो म्हणलें जाल्यार तो मनीस बरो जातलो ना. पूण ताचे थंय कितें तरी बरें गूण आसतले. तेन्ना आमी ताका ताचेर आमी सांगलें, बाबा पळय तुजें तें असो आसा, तेन्ना सोरोप येना, तूं कितलो बरो आसता पळय, तूं कितलें बरें काम करता, अशें कितें ताका आमी बरें कितें सांगून ताका ताच्या व्यसनांतलो आमी भायर काडटना आमची नदर सोलोनाच्या नदरे भशेन एक रचनात्मक, क्रिएटीव, ओरिजिनल जाता. तर आमी सगळीं ह्या तत्वशास्त्री सोलोना भशेन सकारात्मक नदरेन पळोवपी, रचनात्मक नदरेंतल्यान पळोवपी आनी कितें तरी नवें घडोवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.